फ्रेंड्स, तुम्ही म्हणटले हांव ही केक घेवन कित्याक उबो रावला काय म्हणून. मोगाच्यान ही केक हांव घेवन उबो रावला म्हणजे खुशालकायेन खोशयेन बरोवन. आनी ही केक हांव घेवन उबो रावला एक कारण आसा तेका. मोगाच्यान 2 वर्सां जाली म्हाका एक बरो गोट आमीग मेळ्ळो म्हजो बाब आंतुश ब्रागांझा फ्रॉम पणजे. बरो मनीस, दोयाळ काळजाचो आनी सदांच सपोर्टींग. आमचे फ्रेंडशिपीक आतां एक 2 वर्सां जाली आनी म्हजे तियात्र म्हणटा तो केन्ना सोडिना. आंतुश जावन असलो मनीस जेन्ना तुका तो सपोर्ट करता जाल्यार तो सामको काळजांतल्यान सपोर्ट करता. आनी म्हाका तेचें एक बरेंपण दिसता की तो एक व्हडलो मनीस, पूण हांव तेच्या फुड्यान एक धाकटो मनीस. पूण तो तर म्हाका मेळोंक जाय जाल्यार तो आपूण पोरशी पणजेसून म्हाका वास्को येता मेळपाक, म्हजी खबर घेवपाक आनी म्हजे कडेन भासाभास करपाक. जायते फावटी तो म्हणटा पास्कॉल तुजे कडेन भासाभास करून बरें दिसता म्हणून. सो मोगाच्यान खूब फावटी म्हाका म्हणटा तो पास्कॉल हें घे हो प्रेजेंट तुका दिवंक जाय. हांवें म्हणलें बाबा नाका म्हाका कांय ना, म्हाका फकत तुजें बरें उतर जाय आनी मोग जाय. फाटीं हांव तेच्या घरा कडेन गेल्लो, जो म्हाका मोग ताच्या घरा कडेन, जो तो मिरामार रावता ताच्या बंगल्यान पावला, मोग तो दिता पळय तितलो पुरो म्हाका. सो आयज तो मुद्दम पणजेसून वास्को म्हजे खोबरेक येयलो म्हाका मेळपाक. म्हाका म्हणलो पास्कॉल तुजो खोबरो तियात्र खंय पावला. सो हांवें म्हणलें बरें जालें, चल कामा उपरांत हांव ताका मेळोंक गेलो. आमी क्रेमाक्सान बसले, बरें आमी डिस्कशन केलें आनी मागीर सदांचे परी म्हणालो पास्कॉल आपणाची एक धाकटी भेट कशी, कितें तरी आपण तुका दिवंक जाय. ना जाल्यार आपणाची बायल म्हणा लागली दोची ना आपणा. लास्ट टायम म्हणाली बायल म्हणा लागली तुवें ताका हेंच कित्याक व्हरोन दिवं ना, तें कित्याक व्हरोन दिवंक ना. सो हे फावट ताणें म्हाका फोर्स केलो पास्कॉल तुका कितें जाय तें व्हर. हांवें म्हणलें म्हाका बाबा कांयच नाका, फकत म्हणलें हांव जाल्यार केकीक मातसो पिसो जाता. हांवें चिंतलेले 2 पीस व्हरपाक. सो तेणें म्हाका ही आख्खी केकूच भेट केली. सो आंतुश बाब ताचेर हांवें बरोवन घातलें फ्रॉम आंतुश म्हणून बरोवन घेतलें. आनी हे आमची फ्रेंडशीप जी आमची फ्रेंडशीप आहा ती चोडोंक वयर पावंक, ताका लागून हांव ही केक कातोत्ता. कित्याक म्हज्या फ्रेंडाक आंतुशाक हांव सदांच बरें मागता जिवितांत ताच्या, आनी ताची सगळीं जी सपनां आसा ताची आनी ताचे मिसेसीची आनी ताची 2 धुवो ज्यो आसा ते, एक टिचर आसा अक्षय आनी एक तेजे चेडूं UK लंडन आसा, तांकां सगल्यांक हांव बरें मागता. आंतुश बाब ही केक काट कोत्ता हांव तुज्या नांवान. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू आवर फ्रेंडशीप. आनी आंतुश बाब ही एक केकीचो पिसूय खाता हांव तुज्या नांवान. लॉंग लिव्ह आवर फ्रेंडशीप आंतुश बाब. गॉड ब्लेस यू.